Never found nobody like you. I saw you order up a Mai Tai, and suddenly I want to. I got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my निर्माण करून बऱ्या तरांनी पंधरा समाधान प्रत्येक कार्याचे तुमच्या लोकांचे बऱ्याच तरांपर्यंत आमच्या भागीदार जाऊन आमच्या संतोषान वाटले समाज हर एक ठाणो बऱ्या तरान करून तुझा आदार करपाक साय तुझ्या पवित्रतेन सतत आमचे काही वळय आणि आमकां राख आनी सांबाळ मरिये माये दोन जावय जावं साय तुमकां सदांच राखताय सांबाळताय तुका ह्या कार्याचेर कांयच उणें पडनासलें बरी कांयच अडचणी जायनासलें बरी बरे तरेन राखण मागता आमचे खातीर तुज्या पुताजीचे लागीं तुज्या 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 लागीं प्रार्थना मागता तशेंच आमच्या सुम्या मरेपास आमच्या उपास आमच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राव जावं तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारान नमान मरे कुंडले समय तुझे समदार स्नान दे कुसुदा मुसलिम पौर तुझे शिंदे महिमा पानी बताने कोई Nessa manchera, soram javami, devace kusheda, shikretu amra, bagi tujisa, vaita vignante, rakamta sadaka, Jesu Tuhan sorai, muri Tuhan cimai, Suze Tuhan kasai, maka tuji selesai. Jesu Tuhan sorai, muri Tuhan cimai, Suze Tuhan kasai, maka tuji selesai. Moga berasoi, moga bersyukur yang terjadi di
you're looking for. We got a beautiful story. Every moment on and on. We got a beautiful story. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे समयांच्या बडी आणि बरी कोबारडली आणि मानवरिया गुरपेन बदले समदेव तुझ्या नाता श्रीराम त्यात सदैव सदैव पॉल जगतचे चेंज आपले समयांचे साकार मानवरिया गुरपेन बदले समदेव तुझ्या नाता श्रीराम त्यात सदैव आणि सदैव पॉल जगतचे चेंज देवसपुत्र म्हणे चला मानवरिया गुरपेन बदले समदेव तुझ्या नाता श्रीराम त्यात सदैव आणि सदैव पॉल जगतचे चेंज भगवती देवाच्या मैया मग बसत नाही माझ्या यांच्या तुझ्या पुत्रांकडे स्थान केलेले तुझ्या पण आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्टाने कुसळ जाणपणाच्या आनंदा पावचे तुझी कृपा आमच्या दसकलाने पण आम्ही मागतात त्यातीच आमच्या सम्या मरी पाहत आम्ही अनंत बाप्पा आडी पुत्र आडी पवित्र अनंत बाप्पा आडी पुत्र आडी पवित्र अनंत बाप्पा आडी पुत्र आडी पवित्र त्या केल्या बडव्या त्या राखड्या सगळ्यांच्या दयेन मका दिला तुझ्या ताबे म्हणजे मौत वाढाय मका राख सांभाळ चल यामे सरुल्या बड त्याच्या देवाच्या काकुळतेन समाधाने सोपाच आहे ती विषय घेऊन देत आम्ही सरुल्या बड त्याच्या देवाच्या काकुळतेन समाधाने सोपाच आहे ती विषय घेऊन देत आम्ही आमच्या पासर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझ्या राज आमचे येऊ तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसार मानबरी कृपेन बदले समदेव तुझ्या अंगाता श्रीराम तो देव
And so they Paul Jagosi change. Manveria good pain but lay some day to Jangata, Sambita, to Sadio, so they Paul Jagosi change. Manveria good pain but lay some day to Jangata, Sambita, to Sadio, so they Paul Jagosi change. Baba Putra, Povi, that Morie Krista Maye Tuam Shimai Sergi Ulo Mata Maye Ami Tuji Burgi Tuam Shimai Tuam Kazai Tuje Sashinita Vigna Alvaran Suka Dukan Mai Tuzo Adar Makta Vigna Alvaran Suka Dukan Mai Tuzo Adar Makta Moye Krista Maye Tuam Shimai Sergi Ulo Mata Maye Ami Tuji Burgi Mogal Patra Soge Amkar Maria Shirvadi Amka Dituja Bhavi Karza Durga Tuja Tuje Asirvad Tashe Kurvek Nyalka Chirva Jas Manatli Baka Jan There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as
Jesus we call. Showers of blessing. Don't wanna talk, I need a moment before I go. It's nothing personal, I draw the blinds. They don't need to see me cry, 'cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The good mood is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. हात धरून तुझो सांभाळतो लो हांव सदां. मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळटलो. हर घडी हर मेटांनी तुजो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगले तूं राव म्हाज्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगले तूं राव म्हाज्या. सोना हांव तुजे विणे. उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना. वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना. कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना. घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगलेन तूं राव म्हाज्या. वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या. बगलेन तूं राव म्हाज्या. And every pain and gain, in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand. Forever, forever.
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltz in like somebody planned it all. I feel right where I belong. At least all weak, the heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I woke up with you on my mind. Your smile lights up my day. In your arms is where I find the love that shows me the way. I woke up with you on my mind. Your smile that lights up my day. In your arms is where I find the love that shows me the way. You are my everything, the dream I keep alive with you. I feel like a king. In your eyes I thrive. Oh, you are my everything, the dream I keep alive. With you I feel like a king. In your eyes I thrive. Through storms and rain we sail. Your touch is what I see. Your love, it never fails. Even when the world feels bleak, you are my everything, the dream I keep alive with you. I feel like a king. In your eyes I thrive. Oh, you are my everything. Message pada. Bahari ko share email. Mogacha Clan Utani Helsita.
या बेंदूर इगर्जेच्या महाद्वारा लागीं तुमी उबी आसात कुटुंबाच्या सान्या सांगात आनी जायते आमकां वरती दोदोसताय. तुमच्या जिवितांत मोगाची भास दिवन अखेर पर्यंत सांगातपणान जियोंक कुटाम बांदून हाडूंक तुमी आज एक निर्धार घेतात आनी भास दितात. पवित्र सभा तुमचे थंय संतोष पावता. आमी सगळीं कुटुंबाची संतोष पावता. जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलो तो मोगाचो बांद तुमच्याय जिवितांत सेवा त्यागांत सोंसणिकायेंत सोड दोडींत दिसून येवंदी अशें देवाचें आशिर्वाद तुमचेर कुर्पेचें आशिर्वाद बरोवन अमकेच्या मापान मेळोनी म्हणल्यार आमची आशा. देखून हो लग्नाचो संस्कार घेवच्याक पवित्र सभेच्या नांवान तुमकां हांव स्वागत करतां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग, पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. भूमगाच्या क्लॅन्यूट आणि हेल्सिटा आज या देव मंदिराक तुम्ही लग्नाच्या बांदांत एकवटोंक आयल्यात. त्याच देवान जेजू क्रिस्तान तुमकां सांगाता हाडलां. आदी म्हाका देवान आदांक रचलें आनी ताची बोरकान येवेक रचून येवेक आदांव समोर हाडलेंच आदांव म्हणालो, हें जावन आसा म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. आनी तांच्या एकवटाचेर देवान आशिर्वाद घालो आनी म्हणालो ह्या उपरांत ती दोगांनय बगार एकच जीव जातात. तशें आज क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा तुमी एक जीव जातेल्यात, एक कुटान तुमी बांदतेल्यात. एका मोगाच्या बांदांत देव तुमकां एकवटायतलो. ह्या लग्नाच्या बेसाक तुमी सदांच स्थिर रावोंक आनी तुमचे कुटाम सोबीत कुटाम बांदून हाडूंक देवाची कृपा जाय. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमी मागया, आमी तुमचे खातीर मागतांव. देव तुमच्या ह्या लग्नाच्या बेसाचेर बांदाचेर आपली दराळ आशिर्वादां बेसवां ओतून दी आनी देव तुमच्या मोगाचो एकवटाचो बांद जावं दी. तर हे मिसाचें बलिदान समर्पीत तरान भेटोवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया आनी देवा लागचें बोक्साने आमी मागया. पदकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव अवसाद संता मनान चिंतून तोंडां विसर वायट धरून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
ह्या बसून बघेव सावकान बरे सगळ्या दुर्ता आणि भक्तान आणि तुमकां भाव बहिणीनो म्हजे खातीर आमच्या सविस्परा देवा लागीं विनंती कोण प्रार्थना मागता पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पदकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे क्लॅन्यूट आनी हल्सिटा तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेचो पावस घाल तुज्या वेदी मुखार ती लग्नांत येवडटा तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुव्यानी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना जुवांच्या पहिल्या पत्राचे वसप म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यानो खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय बगार यथार्थपणी आनी करण्यान आमी तो दाखोवंक जाय अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजतले हाचे वरवींच देवा हुजीर आमी समाधानान आसतले आमच्या अंतस्करणांत आमचेर गुन्यांव म्हणल्यारी सर संगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाची वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय मोगाचेनो आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें सरोंक शकतले
ताचे उपदेश पाळून ताका मानवता तसले आमी करता जाल्ल्यान जें कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणून ताणें फर्मयलेल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीत जाय. होच ताचो उपदेश. ताचे उपदेश पाळटल्या सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्मेच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणा. देवाचें उतर हें. Service por aconsedas, divas dolor. Service por aconsedas, divas dolor. Service por aconsedas, divas dolor. ताची वाखण स्तुती खळार आसतना मुंच्या वोंटांचेर आसतली. सर्वेस पोरा वरवीं मुंच्या आत्म्याक वोडवीक मेळटा. ही आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष जावं. सर्वेस por aconsedas, divas dolor. मुझे सवे मेळून सर्वेस पोराची गीत गाजया. एका ताळ्यात आमी सकट तांचे नांव वंदिया. सर्वेस पोराक हांव मेळूंक गेलो तो म्हाका आयकलो. ही आयकून सर्व म्हज्या कश्टान वरांतलो म्हाका ताणें निवारलो. Service por aconsedas, divas dolor. Service por aconsedas, divas dolor. Alleluia, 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 alleluia. Devolarmo, devanam samokelo. Ami ekamenkaso mokerso devolarmo devanam samokelo. Tashi ami ekamenkaso mokerso. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता.
तोवळ थोडे फारिसेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले, खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपल्या बायलेक सोडी येतगी. जेजून तांकां जाप दिली, अरांबरस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल कन्न रसली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्हय. आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एक व्हरतलो, ती दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडें ती दोगांय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन लग्नाचो साक्रामेंट स्विकार करच्या क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा. पयल्यान पयलें हांगासर आसच्या याजक बापांच्या नांवी आनी हांगासर आसच्या सर तुमच्या मोगाच्या नांवी तुमकां हांव उल्हास पटयतां आनी बरें मागतां. देवाचें उतार आमी आयकले न्ही, आमकां कसलो संदेश मेळटा तें आमी चिंतूंक प्रयत्न करया. थोडे तेंपा आदीं हांवें एक लेखन वाचल्लें लग्ना जिविता विशयन, कुटुंबा जिविता विशयन. M.K. जॉर्ज म्हणलो एकलो प्रख्यात बरोवपी पदऱ्याक तो नियर अ परफेक्ट मॅरेज म्हूण हेडींग दिवन एक लेखन बरयता. त्या पाद्राबाक एका फिरगेजेक विगार जावन धाडिल्लें आनी त्या फिरगेजेंत एका कुटुंबाक एका जोड्याक आदर्श जोड्या म्हणून आपयतले. आनी पाद्र्याक तांगेर गेलो आनी तांचे लागीं ताणें विचारलें, चुकल्या आमच्या फिरगेजेंत तुमकां एक आदर्श जोडें, आदर्श कुटुंब म्हणटात, कशें तें साद जालें तुमकां. देखून तो म्हणलो, फादर हांव एक शिक्षक, आय एम ए टिचर. सकाळीं हांव टायमार इस्कालाक वेतां आनी सांजेर टायमार पाटी येतां. आमकां देवान तेगा भुरगीं दिल्यांत आनी त्या भुरग्यांक सांगता एक समाजीक जिवीत जिवन आसा. आमच्या लग्ना जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत 3 संगती आमी पाळून आयल्या. एक देवाक आमी प्रथम स्थान दिलां. आमच्या जिवितांत सदांय सकाळीं मागणें आसा, सांजेर मागणें आसा. आयताराचे मीस आमी सुखानाव, आत्मीक संगतीक आमी पयलें स्थान दिलां. दुसरें, आमी येदोळ म्हणसर एकामेकाक दुखोवन न्हिदोवंक गेल्ले ना आमी एकामेकाक मान दिता. तिसरें, आमी जाता तितलो वेळ सांगाता करशिता. हांव जाता तितले बेगीन घरा येता. सकाळीं म्हज्या भुरग्यांक सांगता, म्हज्या पत्नीक सांगता वेळ करशिता. सांजेरी तशेंच 3 संगती. एक, देवाक आमी प्रथम स्थान दिलां. दुसरें, आमी एकामेकाक कितलो मान दिवंक जाता तितले मान दिता. आनी तिसरें, कितलो वेळ सांगाता करसूंक साध्य आसा तें करशिता. ह्यो 3 संगती. आनी देखून आमकां आदर्श जोडे म्हणटात, आदर्श कुटुंब म्हणटात. कस्तगी क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा हें करूंक सुलाभ आसा न्ही, करूंक जाता. प्रयत्न केले जाल्यार खंडी जावन तुमचें काजारी जिवीत पळोवन तुमच्या फाटल्यान आसली म्हणटली, कितलें अपुर्बायेचें लग्ना जिवीत, कितलें बरें कुटुंबा जिवीत म्हणून. आनी तेंच आशेवन आनी तेंच मागोवंक आमी हांगासर आसा. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें सांजुआंवच्या पयल्या पत्रांतले 3 संगती सांजुआंव आमच्या मुखार दवरता. तो पयलें म्हणटा, मोग उतरान मात न्हय करण्यान दाखया. तुमी एकामेकाचो मोग करतात न्ही, तें करण्यान दाखोवंक आसा आनी चड तें करण्यानी दाखोवंक आसा. दुसरें, तुमचे अंतस्करण तुमचे विरोध तीर्प दिना जायशें पळया. अंतस्करण आमी खंयचेय सुखी करता आसतना पयलीं आमकां जागोवचें कोणें, आमचें अंतस्करण. देखून तुमचें अंतस्करण तुमकां गुन्यांवकार जाय करनातलें बरी पळया तुमच्या लग्नाच्या भितर. तिसरें, उपादेश पाळा. देवान आमकां उपादेश दिल्यात. कितले? 10 उपादेश दिल्यात. आनी जेजू तो उपादेश संपूर्ण कर, देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर म्हणटा. हेल्सिटा आसतावन तुका पयलो पेलो क्लॅन्यूट तुका कोण पयलो पेलो? हेल्सिटा. देखून तितलेंच सुलाभ आसा. आयचो वांजेल आमी आयकलो मातेवाच्या सुवार्थ्यांत जेजू लग्ना जिविताक पूरक जाल्ली शिकवण दिता. 3 संगती सांगता जेजू. आरामारस देवान मनशाक दादलो आनी श्रीकंद रचलें आनी तें आयकताना आमकां कळटा तुमचें लग्न कोणें निर्मिल्लें? देवान.
देवाचें निर्मणें, लग्न देवाचें देणें. तुमकां तें देणें देवान फावो केलां आनी तें देणें सांबाळून दवरात. सदांच देवाक मेस्वता तसली जिणी जिया. देवान तुमकां सांगाता हाडलां. दुसरें, जेजू म्हणटा ती दोगांय एक जातली. हे फारीस विचारतात खंयच्याय कारणाक लागून एका दादल्यान आपल्या स्त्रियेक सोडयत घे. जेजू म्हणटा ना, देवान तांकां सांगाता हाडला. दुसरें, सांगाता हाडला सांगातपणाच्या जिविताक, सांगातपणाच्या जिविताक. आनी तिसरें, देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं एक साक्रामेंत तुमकां तो दिता. एक साक्रामेंत तुमी एकामेकां आज तो साक्रामेंत दितात, पूण साक्रामेंताची बुन्याद जेजू घालता आपल्या उतरां मुखांतर. देखून कितले साक्रामेंत आसात? 7 साक्रामेंत. आनी आज तो साक्रामेंत तुमी स्विकार करतात. 7वो साक्रामेंत, कश्टांचो साक्रामेंत म्हणून 7वो लास्ट. उरले पूर आमी एक एकल्यांनी जियोवचे. आनी हो साक्रामेंत तुमी दोगांयनी सांगाता जियोंक आसा. देखून त्या साक्रामेंताची पवित्राय तुमी सांबाळूंक आसा. हें जेजूच्या उतरांनी आमकां स्पश्ट जाता. मोगाच्या क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा आस्तावन सांगाता जिवीत जियेत आसतना एक परफेक्ट काजारी जिवीत जियोंक साध्य आसा की म्हणलें सवाल. परफेक्ट जावन जियोंक जाप दिना तें पापा फ्रांसीस आमकां सांगता. देर इज नो परफेक्ट मॅरीड लायफ, देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. वी आर ऑन द प्रोसेस ऑफ दॅट परफेक्शन म्हण तो सांगता. आनी हे परफेक्ट काजारी जिविताच्या पावंडार ह्या वाटेर आमी आसतना तो म्हणटा लग्न जिवीत, कुटुंबा जिवीत बोगसणाची एक शाळ जावन दी. शूड बी अ स्कूल ऑफ फॉरगिवनेस. हितून म्हणसर तुमी सांगता आसल्यात. हांव थोडे तेंपा पयलें हंपन घाटा वयता आसतना म्हाका क्लॅन्यूट दिसलो. हांवें सांगलें बाबा कोण रे? तो म्हणालो फादर काजार आसा म्हणालो. ते जाल्यार म्हाका कळलें आनी ताका ल्हानतान वळखता. तशें सांगतपणाचें जिवीत तुमकां पळोवन म्हाका खुशी जाली. देखून आस्तावन तुमी जियेत आसतना चड घडतलेंच, एकामेकाचें उणेपण दिसतलेंच. आनी ते वेळा पापा फ्रांसिसाची उतरां बोगसून जियोंक आसा, सोडदोडीन जियोंक आसा. पापा फ्रांसीस म्हणटा बोगसून जिया, सोडदोडीन जिया. मस्त संगती सोडूंक आसा, मस्त संगतीन दवरूंक आसा. सोड आनी दोडचें, सॉरी म्हणचें. पापा फ्रांसीस म्हणटा सॉरी म्हणा, थँक्यू म्हणा, इट्स ओके म्हणा. हें आसा खंडी जावन काजारी जिवीत तुमचें बाळगतलें. देखून देवाक प्रथम स्थान दिवन जियोवचें. त्या आदर्श जोड्यान कितें केलें? देवाक प्रथम स्थान दिवचें. देखून सकाळचें सांजेचें तें मागणें सुकय नाकात. सांजेचो तो तेर्स तुमच्या कुटुंबांत तो आसा, तो मुखारसून व्हरा. आनी तुमच्या जिवितांत मात न्ही, तुमच्या भुरग्यां बाळांक एक भावार्थ देणें जावन दिया. त्या वेळा तुमचें जिवीत तुमच्या जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत तें अर्थभरीत आनी फळाभरीत जावन उरतलें. देखून देवाक प्रथम स्थान दिवचें. जाता तितलो वेळ सांगाता करचोचो. तुमी दोगांय जाणां तुमच्या कामार आसतल्यात, पूण कितलो वेळ तुमकां दिवंक साध्य आसा एकामेका खातीर? कम्युनिकेशन म्हणटा पापा जुआंव पॉल दुसरो एटलिस्ट जेवणाच्या मेजार हर एका दिसा एक 45 मिनिट्स सगळे संगती भायर दवरून एकामेका खातीर करची. उरल्या वेळार मस्त कामां ते आनी परस जेवच्या वेळार मोबायल जावं, टीव्ही जावं, उरल्यो संगती जावं ते पयसा सोदी. आनी त्या वेळार तुमचें जिवीत एकामेकाक शेअर करा. एकामेकाक कितें जाता तें सांगा, सांगतपणाच्या जिविताक. आनी तिसरें, आज रेस्पेरा वेळार तुमी उसारच्यो त्यो 3 प्रमुख संगती पवित्राय सांबाळच्यो लग्नाच्यो. एकामेकाचो मोग करचो, एकामेका मानान लेखचें, एकामेका विश्वासी रावचें. इल्ल्या वेळान तुमी सांगतल्यात हांव तुजो मोग करतलो, करतली, एकामेका मानान लेखतलो, लेखतली, विश्वासी रावतलो, रावतली. ह्यो 3 संगती लग्नाच्यो पवित्राय सांबाळूंक भोव गरजेच्यो. ह्यो संगती पाळन एक बरें लग्न जिवीत जियोंक तुमकां साथ जावन दी. हें जावन आसा आमचें मागणें. तुमकां बरें मागता. आनी तस्सू बापू तुमकां सांगाता हाडुल्लो सदांच तुमकां सांगाता सांबाळून दी. थोड्याच वेळान साक्रामेंताची कृपा तुमकां दिवचो जेजू तुमचें लग्न जिवितांत खंयचोय वाय उणो पडनातल्या बरी पळोवन दी. आनी तो पवित्रत्मो ताच्या बेसांवांनी देण्यांनी तुमचें लग्न जिवीत सोबचें बरी करून दी. आनी ती मोरी माय तुमकां सदांच आपल्या मातान सांबाळून दी. आनी ह्या फिरकेचो पात्रोन सान सेबेस्त्यांव तुमच्या जिविताक गरज आसा ती कृपा जेजू लागची मागून धाडून दी म्हणून आमी मागता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून फिरकत चाक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात.
ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात. हांव आयला तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूं आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव क्लॅन्यूट हेल्सिटा तुका म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव हेल्सिटा तुका क्लॅन्यूट म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मोदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. हेल्सिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी हांव तुका दितां. पप्पाचे पुतक आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. क्लॅन्यूट म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. संतोषाचो दीस आज क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा ह्या लग्नाच्या बांदांत तीं एकवटल्यान आनी हो बांद थीर सदांच उरोवंक तांकां देवाच्या कृपेची आनी आमच्या मागण्याची गरज आसा. तर आमची भावार्थाची प्रार्थना आतां आमी देवा बापा थंय उबारया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी आनी मणयारांनी देवाचे राज प्रगट करच्या वावरान कुटुंबा जिविताचें महत्व सांबाळूंक आनी भावार्थ्यांक फावो तें शिक्षण दिवच्याक तांचे पवित्र सुपळ कर म्हूण मागता. बापा, कुटुंब समाजाचे मुळावे कण जाल्ल्यान बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी बरी योजना रुपीत करूंक तांची मत आनी तूं उजवाडाय म्हूण मागता. बापा, आयच्या दिसा लग्ना जिविताचो सक्रामेंत स्विकार केल्ल्या ह्या जोड्यान तांणी केल्ली लग्ना जिविताची बसवणी सदांच पाळूंक एकामेकाक सहकार दिवंक जिवीत जिवंक आनी एक बरें कुटुंब रुपीत करूंक जाय आसली कृपा आनी आदार लाभय म्हूण मागता. बापा, लग्न जिविताचो महत्व समजून आसतना जिवनच्या आनी विविध कश्टां संकश्टांक वळख जाल्ल्या सर काजारी जोड्यांक परत एकवटाय आनी तांकां तुज्या मोगाची हातेरां कर म्हूण मागता. बापा, आमचो सर युवा जावनी
आपल्या जिणेक बरी मावल्या रुपीत करूंक आनी आपल्या अभ्यासाची सारकी विंसोंक करूंक तांच्या मोतीक उजवाड लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आमची कलती मागणी आणि प्रार्थना आता आमी देवा बापा थंय उबारया. सर्गीच्या बापा, क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटाक तुवें ह्या लग्नाच्या बांदान सांगात हाडलाय. तांचे मदें तूं सदांच रावून मोगासो आनी एकवटाचो गांज तूं जा. तांच्या लग्ना जिविताचेर सदांच तुजी आशिर्वादां घाल. क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात. आमेन. संगी आमचे जीवित पेटयता जेसूच्या मासारता बदल म्हूण मागता. सृष्टीच्या रचणारा तुका दिवसता तुवें दिल्ल्या दिव्या खातीर तुका हसयता. उण्या वायना संगी आमचे जीवित पेटयता जेसूच्या मासारता बदल म्हूण मागता. हे बाबा मुंडो गोवाचो हृदय तुजे दिलो. हे बाबा वायदा ताजो उंच्या बाबरात जालो. बेसांव घालून पवित्र करून कर आमकां अज्ञाचे काम. बेसांव घालून पवित्र करून कर आमकां अज्ञाचे काम. हे बाबा मुंडो गोवाचो हृदय तुजे दिलो. हे बाबा वायदा ताजो उंच्या बाबरात जालो. बेसांव घालून पवित्र करून कर आमकां अज्ञाचे काम. बेसांव घालून पवित्र करून कर आमकां अज्ञाचे काम. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, संतोषभरीत काळजान आमी तुका ओपतांव. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटलाय. तर तूं तांचो खरो बापोय देखून तुनसू तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्ताच्या देवा, सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देवसैमान जेजू सवे मनशाक वांटो दिव्य उजिले तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुज्या महिमेचे दायचे सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं
एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलो इतकच्या काळा काळी उतरावरती येवजणी तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांक सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता देखून सगळ्या दूतांनी भक्तांक सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच थाळ्यान आमी गायता. बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यान घडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस परान सुसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत सरपुंची. तेच परीन जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी ससनी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे परत आनी सुमेस्त मनशा पासो तें वरावतले हें म्हज्या उडासा करार. Bavartoso good purgatuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो भक्तीपणी उडास करता हो जिविताचो उंडो आनी सुदुणेची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव घेवन देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडरगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लीव आमच्या बागेवून बापा पीठ आमच्या गवळीपा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी जे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवन फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव करमरी देवाच्या माय सांगाती भगेन जुजे सपती भगेन धर्मदूत भगेन सब्यास्त्यांव आनी सर कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वांगांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून जिजून शिकयल्लें मागणे भक्तीपणान आमी आतां मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुलेल्या पक्षिकां तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्याक पडोवंक नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आतां बेसावाक व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी घालची. लग्न बेसान भितर सरून विदेशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं आतां आमी मागया. पवित्र बाबा, मनशाक तुज्या सारक्या सोरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकाळ पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तोचो बोवार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलोय. तर क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बाबा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळून आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे तुवे हेल्सिटाक तुज्या सुबाम देण्यांनी बळ पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेन ती सांबाळून आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता क्लॅन्यूटाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बाबा, तुजे मुखार लग्न संस्कारान एक जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेरी सोम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या खुशे परमळका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोय आसो. एकामेकाक शांती पाठोवया. Oh
क्लॅन्युटाक आणि हेल्सिटाक ह्या लग्नाच्या बंदांत एकवट आयिल्लो बसू जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें आनी आमचें पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी म्हाका खबरना पूण तुज्या उपरांत म्हाका बऱ्याक मेळटली. सर्गींच्या बापा जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा आमच्या भाव भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका दिन वासून हे मागणें आमी विश्वासान करता. हें बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटल्याय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवानान दादोशी केल्याय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भोवमोगाच्या क्लॅन्यूट आनी हेल्सिटा सबार वर्सांत जावन म्हयन्यांत जावन दिसांत जावन आशिल्लो हो दीस जावन आसा आनी आज तुमकां देवान सांगाता हाडलां. जेजू क्रिस्तान तुमकां मोगाच्या ह्या बांदांत एकवट आयलां. आज आमी जमल्ले सोमेस्त याजक धर्म भयणी आनी सोमेस्त लोक तुमचे खातीर मागता. आज केल्ल्यो तुमी बसवण्यो
सदां तुमच्या जिवनांत तुमी पाळच्याक आनी तुमचो हो लग्ना बेस तीर सांबाळच्याक तसो देव तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी आज समेस्तांच्या तर्फेन आमी तुमकां अभिनंदन पटयता आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. आशिर्वादांत तकली बागोवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची तुमकां मेळो बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कदी दुखी सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ कन्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वसुन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. Thank you for the ride. Congratulations. Thank you for the ride. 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 Thank you. आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पती जाऊन दीस आयसो आयलो देव. आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पतीन जाऊन दिसायसो आयलो देव. एक जाली काळजां खुशी जाली मना दोगांयची आज आमची. चिंतनांतली चिंतलेली स्वप्नांतली स्वप्न
भयणींनी लग्ना बेसांगीर जाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या आखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुका दुखात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या अखेर पर्यंत दिवंक सांगात सुका दुखात एक जाली काळजा खुशी जाली